Like, subscribe, and get notified. The alarming rise of gold theft crimes in Mormugao is of serious concern. Thieves dupe increment people, especially elderly, by posing a police and relieving them of the gold. Vasco Police called a meeting of all the Mormugao Municipal Councillor and Panchayat members of surrounding panchayats to create awareness crimes occurring in Mormugao constituency and to take the message to every house in their panchayat or municipality. काही दिवसांनी थोडे स्ट्रे इन्सिडेंट्स झाले जेतून कल्प्रिट्सान आपण पुलीस असा म्हणून अशे इम्पर्सनेट करून एल्डरली बायलां जी आसता जाणटी बायलां आसता तांकां तांच्या अशे भांगर काडून बी तांकां सेफ दवरा अशें हे करून तांकां मिसगायड करून ते भांगर लुटले चोरून व्हेले. सो जाणटी बायलां अशे विश्वास दवरता हे पुलिसूच आसतले बी म्हणून आनी ते अशे घेवन तांकां बळी पडटात. सो एक ऑन अ लार्जर स्केल अवेरनेस जावचे खातीर आमी एका आयज पंचायताक आनी एक म्युनिसिपल तांकां तांचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स आसा तांकां इन्वॉल्व करून तांकां अवेर केले. मागीर बी जायतो बाय आम पुलीस फॉर्म व्हेरिफिकेशन तेंय बी चालोवना सगळें लोकांनी बी बरे भाशेन कॉपरेट दिला पंचायतीकूय आनी पुलीस स्टेशनाकूय लायक स्पेशली जे आतां लोक वताय कितें वस्तू घेवन येताय वो कितें घेवन येताय तेजें मातशें नोंद दवरपा जाय कित्याक ते घरा जे हे आहा सरावंडिंग्स आहाय ते एक कितना थिंगा चोरी जावपाक अवेरनेस काली फाटी डुप्लिकेट पुलीस जावन एक भायलेचे तेंच्यांनी भांगर काडले आनी चोरी केले. ते खातीर हें जावपाक जायना म्हणून प्रत्येक म्युनिसिपालिटी म्हणाल्या पंचायतीन सगळे हांकां आपयलेले पंच सरपंच कावन्सिलरांक आनी सांगलेले बाबा अशें तुमच्या गांवांनी तुमी अवेरनेस करा आनी लोकांक मातशें सांगा बाबा अशें अशें गोश्टी जाता. आतां कशें जालें काय लास्ट टायम तो इन्सिडंट जालो तो कसो जालो ती बायल येयली आनी ताका सांगलें बाबा आपूण पुलीस म्हणून आनी हांगाच आतां हालींच चोरी जाल्ली आहा पूण तुजें भांगर तुमी काडून दवर म्हणपालो आनी तेणी काडलें आनी तें दिलें आनी तेणी तें पेपरान रॅप केलें आनी ताका दुसरोच पेपर काडून दिलो. Watch on Herald TV.